की आमच्या पक्षाचे युवा फॉरवर्डाच्या अध्यक्षान फोन पडून लोकांक त्रास जाता हाजो तो विसल ब्लोअर जालो. विसल ब्लोअर म्हळ्यार कितें की सरकाराची खंय चूक जाता तें ताणें रितसर पद्दतीन एक्सपोज केल्लें. आतां इन रिटर्न सरकार ताका कितें करता, ताजेर वॉरंट काडटा फॉर अरेस्ट. आतां हें कितें? अरे फोन तुजे फोना खातीर लोकांची मिसकॅरेज जाता, लोकांची फाट मोडटा आनी जो कोण एक्सपोज करता हाजेर ताका तूं भितर उडोवंक सोदता. सो आनी आमी देशान इंडिपेंडन्स डे काल सेलिब्रेट केल्लो आहा. कशें हें बसता, खंयच्या गणितान हें बसता तें सांग तूं म्हाका. दुसरें, आतां अशे केस तुमी घालूंक लागले म्हणटकच ताजे परस इनोवेटीव म्हळ्यार एक नविदाद आमचे त्या फ्रायडीन केल्या. तो 100 नंबर हें करता, कितें 100 डायल करता आनी तो म्हणटा हांगा फोन पडला म्हणजे PWD इंजिनियराचे केस कर रजिस्टर. सारकें जालें ना? पळय कायदे कित्याक केल्ले आसता की नागरिकांक कायदे हें एक्सप्लोर करूंक मेळूंक जाय, न्याय मेळपा खातीर. फोन रस्त्यार पडप आनी कोणाची फाट मोडप म्हळ्यार लोकांचेर अन्याय. सो लोकांनी न्याय कसो घेवप? हांव जर राजकारणी आहा आनी म्हजे पक्षाचो युवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष आहा, तो जर उलोवंक गेलो जाल्यार तूं केस घालता. सो आतां कितें करचें पडलें? ताणें 100 मारीत रावचें पडलें. आमी गोंयचे जनते कडेन मागतात की सगळ्या कडेन 100 मारा आनी थंयचे आमदार थंयचे कोण PWD इंजिनियरांचे केसी फायल करा. ओ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, काल हांव ऑनरेबल PWD मंत्र्याचें हांवें विधान पळयलां. तो म्हणटा की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कापल्यान तशें सोडलां म्हणून. मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे केस घाला, सुदिनाचे केस घाल्या, नाजाल्यार तो कोण तो तुगेलो WRDन फोन मारल्या म्हणटा, सिवरेजीन वॉटर डिपार्टमेंटान केला म्हणून. बेजिकली सरकार आपल्या भितरूच युनायटेड ना. सो सरकाराच्या खंयच्या मंत्र्याचेर केस करप न्याय मेळपाक? अरे तुमी सांगा मरे, तुमी सांगूंक जाय आशिल्लें तुमचे डबल इंजीन जर इतले पावरफूल आहा, हांचे ब्रोकन इंजीन, डबल इंजीन न्ही हांचे जर इंजीन इतले पावरफूल आशिल्ले ताणें सांगूंक जाय एक आठवड्यान सगळें वता म्हणून. देव पसून तुमच्या फावराद आहा मरे, पावस पडना पळय हांगा. ते फोन कित्याक काडूंक जायना तुमच्यान? हां, हे एल निनो इफेक्टा खातीर पावसूच पडना. इतलें आसून पसून तुमच्यान सांगूंक जायना की आमी फोन काडटले म्हणून. आनी जो कोण फोन पडला म्हणून सांगता ताजेर केस घालता. हो कसलो न्याय? हो सालाजारा परत पास्ट जालें मरे. आनी ताजे फुडें सरकार वचून सांगता, मुख्यमंत्री वचून सांगता की आपल्यान पुलिसेक फूल पावर दिल्या म्हणून. कितें पावर दिल्या तुवें? कितें करपाक? फोन पडल्यार सांगता ते मनशाक भितर उडोवपाक? ही पावर? थंय सांग्यार खून जाल्ले आहा, सांग्यार आनी कुडचड्यार. ते खून वचून डिटेक्ट जावना. बायलांचो अत्याचार भरमसाट जाल्लो आहा, जंय तांचे पक्षाचें कनेक्शन आहा, तांकां न्याय मेळूंक ना त्या विक्टिम्सांक. आनी तूं म्हणटा पुलिसेक फूल तुवें पावर दिल्या? ते पयलीं सोदा, चोरांक सोदा. चोर आनी पुलीस पार्टनर आसतले. पूण एक तुका सांगता हांव, हें सगळें उलयतना म्हजे पक्षाचे पदाधिकारी खंय मातशे ओवर एक्सायट जाले आसत, हें बी पब्लिका कडच्यान आमकां आयकूंक येता की मातशें रिएक्शन ओवर एक्सायटमेंटाचें आशिल्लें. तें जर जालां आनी खंयच्याय गोंयकाराचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्या, इन्क्लुडींग गोंयचे पुलीस ऑफिसर, जाल्यार हांव म्हजे पक्षाचे तर्फेन हांव माफी मागतां ह्या ऑफिसरां कडेन पसून. कित्याक फायनली गोंयचे पुलीस ऑफिसर म्हणटा ते पसून आमचेच. सगळे गोंयकार आमचे बरोबर आहा. सगळे गोंयकार जाणा की फोन पडटा आनी ताजें पॉयंट आवट करप हें आमचें ओपोजिशन पार्टी म्हणून आमचें कर्तव्य जाता. ओपोजिशन पार्टी म्हणल्यार तोंडान लॉलिपॉप घेवन उगी रावप न्ही. आमी ओपोजिशन पार्टी म्हणून खरें काम केल्लें आहा. आनी थंय करतना तरणाटे भुरगे मातशे ओवर एक्सायटेड जाल्या आनी कोणाचो सेंटिमेंट हर्ट जाला जाल्यार हांव ताचे वतीन माफी मागतां. हो राग व्यक्त करतना खंय तरी ओवर एक्सायट जावप हें कॉमन न्हू. कॉमन जाता, पूण कितें आहा, खूब जाण अशें चिंतता की हे आमचे पक्षाचेर रिफ्लेक्शन. ते म्हणटा विजयान सारकें एडवायज करूंक जाय आशिल्लें. अशें हांव आमच्या तरणाट्यांक बॅकींग करता आनी बॅकींग करूंकूच जाय. पूण हें करतना आमी शिस्तीन वागूंकूय जाय. आमकां लिगल रिकोर्स टू एक्शन सगळो आहा. तातले तातूंत आदवोगादाचेर केस घाल्ली आहा. आदवोगाद जो भितर गेला
प्रोटेक्शन टू लॉयर्स इज पार्ट ऑफ द एक्ट आनी हो एक कायदो गोंयचे असेंब्लीन पास जाल्लो हो जावपाचो आशिल्लो अशें म्हाका राधाराव ग्रासियसान सांगिल्लें आहा. हे असेंब्लीन हांव ताका कॉलिंग अटेन्शन मोशन मूव करतलो की फाल्यां आदवोगाद आनी चड करून फुकट आदवोगाद प्रो बोनो आदवोगाद हांकां जर भितर उडोवंक लागले पयर जंतर मंतराचें एजिटेशन जालें आनी जेनजीचे फाटल्यान जेन्ना गोंया परतून पुलीस लागले तेन्ना आमचो पक्ष पयलोच आशिल्लो सांगपी की आमी फ्री लिगल एड दितले म्हण. आतां हे फ्री लिगल एडाच्या आदवोगादांक जर आमी धाडले आनी तांचेरूच केसी जावपाक लागल्यो तर आनी सालाजारा परत पास्ट जालो मरे हो सरकार आनी अशें जर जावपाक लागलें जाल्यार लिगली देर शूड बी प्रोटेक्शन फॉर द लॉयर बिकॉज द लॉयर इज गिवींग यू फ्री लिगल एड. ताका पासून प्रोटेक्शन ना मरे आदवोगादांक सोडना हे आनी चोरांक सोडटा. आणि रिपोर्टराचेर केस जाल्या रिपोर्टराचेर केस जाल्या रिपोर्टर भितर आशिल्लो ताणें हें काडलें व्हिडिओ काडले ताजेर केस. कितें जालां पुलीस चवताळ्या मरे काय सरकार चवताळ्या आनी पुलिसेक करूंक लायतात हो प्रश्न आहा. हो सांग्यार वतलो पळय हांव तेन्ना कळटलें उत्तराचें. हें म्हाका दिसता हांगा नाग देवळान उत्तर मेळचें ना सांग्यार वतकर मेळटलें मागीर मेळटकर कितें तें आहा तें सांगतलें. Raksha Bandhan is here, and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis, from traditional threads to fancy designs, for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.